चिखली पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या जेसिंतो बेटाचें सरकारान सुशोभीकरण केलां, देखून थंय व्हडा प्रमाणान लोक येताले. मात आतां थंय नाका आशिल्ल्यो गजाली जातात. बेटाचेर वचपा खातीर आशिल्ल्या बांदाचेर पूल बांदला, ताचेर आतां मोटरसायकलींच्यो शर्यती आनी स्टंट करतात. ताचो त्रास थंयच्यान येरादारी करपी लोकांक जावपाक लागला. वास्को पुलिशेन तांचेर कारवाय करपाक चालू केला. कायदो मोडटल्यांचेर खर कारवाय करपाचो आदेश उप अधीक्षक सुनीता सावंतान वास्को पुलिशेक दिला. Saint Jacinto Island that some boys are racing the bike. We have been already chalaning these issues, and nowadays little bit we were busy because of the election matters also, but it is not out of our mind and sight. We have been all the time visiting. Having been brought to my notice, I have already instructed my staff, my police inspector of Vasco traffic cell as well as police inspector of Vasco police station to take strict action against all this bike racing. And we'll deal with them with very heavy hand. Nobody can take law in their hand. पयलीं असले प्रकार घडटाले तेन्ना पंचायती वतीन पुलिशेक पत्र केल्लें, मात आतां परतें तें घडपाक लागलां. हाचेर पुलिशेन कारवाय करची अशी मागणी थळावो लोक करतात. थिंगा खूब भानगड्यो जाताले, अशेंच लोक भुरगीं थिंगा पिताले, कंप्लेन येताल्यो, ड्रग्स घेताय आनी कितें मस्ती बी करताय म्हण. सो आमी 2016 or 17 कितें एक पुलिसान लेटर केल्ली आनी पुलिसांनी थिंगा बरें स्ट्रिकूय दवरलेलें, कित्याक थिंगा बरें डिसेंट लोक येता, एक ट्युरिजम स्पॉट तो बरो बरें दिसता थिंगा, सांजचें फॅमिलीज येताय आनी लोक बरो आपल्याक टायम पास करता. सो हें आतां एशें करून कितें जाता तें आतां जावपा जायना. सो आतां न्यू पी I येयलो आहा, हांव ताका एक कंप्लेन थ्रू पंचायत एक कंप्लेन करता, हिंगा अशें अशें प्रॉब्लम आहा, हें बंद जावपा जाय म्हण. आनी टायम टू टायम तुमी पेट्रोलिंग कराय म्हण, कित्याक पयलो रापोस पी I आसतना टायम टू टायम पेट्रोलिंग करतालो. हें आतां परतून तुमचे कडेन हांव आयकतां ही कंप्लेन आहा ती बंद जावपा जाय. आनी हांव म्हज्या हातान एक तांकां लेटर करता आनी पी I सांगता जाता तितली बेगीन ही एक्टिविटीज बंद जावपा जायो आनी हें तुमी बंद कराय म्हणून. हांगा वास्को आमचे पुलीस अधिकारी रापोज आशिल्ले तेन्ना तांणी भरपूर एक्शन घेतलेली. वेळोवेळी ते फोन केल्यार इमिडिएटली येताले आनी कसली मस्ती करपाक भुरग्यांक दिनाशिल्ले. आतां अशें आयकुपा आयलां की परत ते मस्ती चालू जाल्ल्या. सो नवे अधिकारी कोण आयिल्ले आसा तांकां आमी मेळटली आनी तांकांय हेजे बद्दल सुचना दितली आनी म्हाका दिसता की तेवूय बीन एक्शन घेतले, कारण आतां हें सद्या पेट्रोलिंग बीन थंय ना म्हणून असली मस्ती परत चालू जाल्या.